नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. नीट यूजी परीक्षेचो पेपर फुटिल्ल्या प्रकरणांत सीबीआयन आयज पाटणाच्या एम्साच्या 4 विद्यार्थ्यांक ताब्यांत घेतल्यात. एम्स पाटणाचे कार्यकारी संचालक डॉ. जी.के. पॉल हांणी सांगलें की ताब्यांत घेतिल्ले विद्यार्थी एमबीबीएस अभ्यासक्रमाच्या 2ऱ्या आनी 3ऱ्या वर्सांतले आसात. एजन्सीच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या विद्यार्थ्यांक ताब्यांत घेवपाविशीं आदींच म्हायती दिली आनी संस्थेन तपास यंत्रणेक सहकार्य केलां. ह्या विद्यार्थ्यांचे लॅपटॉपूय जप्त केल्यात आनी ते रावताले त्यो खोलयो सील केल्यात. सीबीआय ह्या विद्यार्थ्यांची चवकशी करता. मजगतीं नीट परीक्षेची पुनर्परीक्षा ठोस आदारार आसप गरजेची आसा आनी पुराय परीक्षेच्या पावित्र्यार परिणाम जाला अशें सर्वोच्च न्यायालयान म्हळां. भारताचे सरन्यायाधीश हांच्या अध्यक्षते खाला सर्वोच्च न्यायालयाच्या खंडपीठान डी.वाय. चंद्रचूड हांणी आयज नीट यूजी 2024ची वैजकीय प्रवेश परीक्षा आयोजीत करतना अनियमितता आनी गैरप्रकाराचो आरोप करपी 40 परस चड याचिकांचेर सुनावणी सुरू केली. सध्या सुरू आशिल्ल्या तपासाच्या मुद्द्यांचेर खंडपीठान सांगलें की सीबीआय चवकशी सुरू आसा. सीबीआयन जें सांगलां तें उघड जालें तर ताचो तपासाचेर परिणाम जातलो. भारताचे सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांचे वांगडा न्यायमूर्ती जे.बी. परदिवला आनी मनोज मिश्रा हांणी ह्या याचिकांच्या म्हत्वपूर्ण बाबींचेर सुनावणी सुरू केली. विदेश सचीव विक्रम मिस्त्री फाल्यां सावन 2 दिसांचे अधिकृत भूतान भेटीचेर आसतले. विदेश सचीव हे पद स्विकारले उपरांत तांची ही पयली विदेश भेट. ह्या वेळार मिस्त्री भूतानाच्या राजा वांगडा भासाभास करतले. तशेंच भूतानाचे प्रधानमंत्री, विदेश सचीव आनी विदेश वेपार मंत्री आनी भूतान सरकाराच्या हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन ते चर्चा करतले. फाल्यां दोनूय विदेश सचिवांच्या जोड येजमानके खाला भारत भूतान उदरगत सहकार वार्ता योजना वार्ता आयोजीत केल्या. भारताचो शेजारी पयलो ह्या धोरणा प्रमाण ही भेट आसा आनी भारत आनी भूतान हांचे मदीं नेमान चालू आशिल्ल्या आदान प्रदान परंपरेचेर प्राधान्यान भर दिता अशें विदेश मंत्रालयान सांगलां. न्यायमूर्ती नोंगमी कपम कोटेश्वर सिंग आनी न्यायमूर्ती आर. महादेवन हांणी आयज सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश म्हूण सोपूत घेतली. भारताचे सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी दोगांय न्यायाधीशांक सोपूत दिलो. सर्वोच्च न्यायालयांत बढती जावपा आदीं न्यायमूर्ती सिंग हे जम्मू काश्मीर आनी लडाख उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश आशिल्ले तर न्यायमूर्ती महादेवन हे मद्रास उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश आशिल्ले. एम.व्ही. प्रेस्टीज फॅल्कन ह्या पलटलेल्या जहाजाची म्हायती घेवपा खातीर परराष्ट्र राज्यमंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हांणी ओमानांतल्या भारतीय राजदूत अमित नारंग हांचे कडेन चर्चा केली. आयएनएस तेगान वाटयल्ले 8 भारतीय दर्यादेगेर पावल्यात आनी तांची जतनाय घेतात. एका भारतीयाची कूड मेळिल्ली अशें तांणी एका सोशल मिडियांत म्हायती दिल्या. परिस्थितीचेर बारकायेन नदर दवरल्या आनी सरकार सगळी शक्य मदत करपाची खात्री करता अशें तांणी मुखार म्हळां. ह्या प्रक्रियेत वांटेकार जाल्ल्या भारत आनी ओमानांतल्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे उपकार मानले आनी शोकग्रस्त कुटुंबियां विशीं दुख्ख परगटायलें. भारतीय हवामान खात्यान ह्या म्हयन्याच्या 19 आनी 20 तारखेक दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेशांत आनी यानम, तेलंगणा आनी छत्तीसगडांत खूब गोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. आयज आनी फाल्यां कोंकण आनी गोंय, दर्यादेग कर्नाटक, दक्षिण अंतर्गत कर्नाटक आनी गुजरात हांगा खूब गोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांत कोंकण आनी गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात दर्यादेग आनी दक्षिण अंतर्गत कर्नाटकांत कांय सुवातींनी व्हड ते खूब व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट, बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उदेंत राजस्थान, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी पंजाब हांगा गडगड मारून वीज पडपा सयत कमी ते मध्यम प्रमाणांत आनी उत्तर प्रदेश आनी अस्तंत राजस्थानांत फुडल्या 5 दीस पावस पडपाची शक्यताय आसा. कांय राजकीय पक्षांकडच्यान आपल्या फायद्या खातीर हिंसा आनी हत्या ह्या सारक्या शब्दांचो वापर करप हें दुर्दैवी अशें भाजपाचे प्रवक्ते सुधांशू त्रिवेदी हांणी म्हळां. आज नवी दिल्लींत प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना तांणी एका माजी आयपीएस अधिकाऱ्यान बरयल्ल्या लेखाचो हवालो दिवन तांणी सांगलें की ह्या लेखांत नकारात्मकतेचें वातावरण, सुरक्षा आनी भारताचेर ताच्या प्रभावाचेर लक्ष मारलां अशें त्रिवेदी हांणी सांगलें. जपानाचे आदले प्रधानमंत्री शिंजो आबे हांची हत्या आनी अमेरिकेचे आदले अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांचेर हालींच जाल्लो जीवघेणो हल्लो ह्या परिस्थितीची गंभीरता दाखयता अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री मोदी हांच्या खातीर हिंसाचारक
चितावणी दिवपी शब्द आनी भाशा वापरपी दुर्दैवी आनी ही चिंतेची बाब अशें त्रिवेदी हांणी म्हळें. प्रधानमंत्री मोदी हांचे विशीं खूब फावटी अपमानास्पद शब्द काँग्रेस फुडारी आनी विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांणी वापरल्यात असो आरोप तांणी केलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.